आणि आयज बांबोळे जे जंक्शन जे आसा वयर आमची GMC कॉलेज आसा तुम्ही सायडीक पळोवंक शकता। हे जी बिल्डींग नवी बिल्डींग एक्चुअली फाटल्यान आसली आणि हे नियाज जी आसा नियाज आणि ही बिल्डींग वाजोवपाक हो BJPचो सरकार आयज तुम्ही पळोवंक शकता। हे वल्त जे आसा न्हू आमी बांबोळेसून देंवता रावंडाक वयता सगळे टर्न असो येता। एक्चुअली तुमकां हांव 5 वर्सां पयलींची गजाल सांगता 5 वर्सां पयलींची की ही केकऱ्याची बिल्डींग जी वाजोवपाक एक्चुअली ह्या सरकारान आमचे नॅशनल हायवे डिपार्टमेंट जे आहा PWDचे तेंच्यांनी हे एक्सकवेशन केल्ले वस्त पयलीं आनी नियरली बट हांव तुमकां फाटल्या दिसा सांगलेले की जवळ जवळ तेंच्यांनी 1 लाख क्युबिक मिटर ही जमीन खणलेली। खंय तरी मनोहर पर्रीकर आसतना PWD मिनिस्टर जेन्ना कोण आसलो हेंच्यांनी मनोहर पर्रीकर हो आनी हेंच्यांनी बरें सांबाळून घेतले आनी आतांचो गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ही बिल्डींग वाजोवपाक PWD मिनिस्टर तो तेंच्या व्हडल्या पयशेकारांची बिल्डींग वाजोवपाक हो सरकार कसो समर्थ आसा। आनी ह्या सरकारान जे मनीस जे आसा हे व्हडले पयशेकार जे मनीस आसा आनी आपले बिल्डींगे कशे सांबाळपाक जाय आनी आपले फायदो कसो करून घेवपाक जाय आनी गोंयचे जनतेक आनी अख्ख्या भारत देशासून जनता जी आतां गाडी घेवन रस्त्याचेर आनी गाडयो कश्यो हांगा पलट्यो जातात कित्याक लागून की एक्चुअली हो रस्तो स्ट्रेट आसलो हेंच्यांनी पुरून काडले ते आनी नियाज बिल्डींग जी आसा ती नियाज हे आसा हे कन्स्ट्रक्शन कशें हेंच्यांनी वाचयलें हे गोंयकारांनी समजून घेवपाक जाय। आतां हो रस्तो बांबोळीच्यान जो सकयल हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा PWDचो मेजर डिस्ट्रिक्ट MDR जो रोड आसा हो सांताक्रूज पयलीं वयतालो हो कसो स्ट्रेट सकयल गेला पळयात तुमी केन्नाच हांगा गाडी पडटली ना पूण हो रस्तो नॅशनल हायवे अंडर PWDच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर पडटा नॅशनल हायवे 66 हो असो वचना फुडें कसो टर्न जाला सकयल तुमी पळोवंक शकता सारको रावंड जाला थंयसर एका हो सरकार जबाबदार आसा। हो 4 वर्सां पयलीं आमी व्हिडिओ केल्लो आनी व्हिडिओन सांगलेले की ही माती हेंच्यांनी जो खणलेलो आहा सरकारान कोट्यांनी रुपया हो स्वताहून आमकां गोंयकारांक टॅक्सपेयरांक नुकसान करून दिल्लेले आसा आनी परत भरला आनी ह्या बिल्डींग वाल्या कडल्यान जे आयज ताका बिल्डींग कशी वाजयल्या तुम्ही पळोवंक शकता। ही बिल्डींग व्हडल्या पयशेकाराची बिल्डींग ताका वाजोवपाक सरकारान अख्ख्या गोंयच्या लोकांक आनी हांगाले भारत देशांतले लोक जे येता हांगासर ट्रान्सपोर्टेशन जे करता तेंच्यो गाडयो कश्यो परतुवपाक जाय हे सरकारा कडल्यान शिकपाक जाय। हांव व्हिडिओ करपाक कारण कितें आयज सांगता तुमकां की परवरी नॅशनल हायवे जो आमचो जो आसा ओवर ब्रिजचें काम चालू आसा म्हापशेच्यान जो रस्तो येता थंयसर आमचे वडाचे झाड आसा खापरेश्वर देवाचे झाड आसा देवूळ आसा थंय मुर्ती बसयल्लेली आसा आनी आमी सगळ्या परवरकारांनी जे परवरी नागरीक जे आसा आनी थंयसरलो आमदार जो आसा आतांचो मंत्री जो टुरिजम मिनिस्टर जो आसा ताका खूब फावटी सांगलें की वडाचे झाड जे आसा ते मातशें सांबाळ पुलाचे अलायनमेंट जे आसा पूल जो येता तो मातसो वांकडो घेयात तो मातसो वांकडो घेवपाक तयार ना पूण ही बिल्डींग जी आसा ही बिल्डींग हेंच्यांनी कितलो टर्न केलो हे बिल्डींग वाल्यांक ह्या पयशेकारांक हो सरकार हेजे बिल्डींग वाचोवपाक तयार आसा पूण देवाचे झाड जे म्हणटा आमी हिंदू म्हणणारे सरकार खंयच्या हिंदूंचे कळना सरकार हे आयज हिंदू जे म्हणटात न्ही हे फक्त बॉल्सां भरपाक ही बिल्डींग जर पळयत जाल्यार ही बिल्डींग वाचयले तर बॉल्सान कोणाचे पयशे गेले आमी ते वडा कडेन झाड जे म्हणटा परवरी जे आमी खापरेश्वर देव जो आसा तेजी देवूळ वाचय आमी सांगलें हेंकां वडाचे झाड वाचय आमी सांगलें मुख्यमंत्र्यान खंय तांकां थंय येवन आपूण इन्स्पेक्शन करता म्हूण सांगलें आज पासून थंय मुख्यमंत्री थंयसून येता वयता पूण तो उबो रावन थंयसर देवाक पांय पडपाचो प्रयत्न करिना थंय येवन सांगपाचो प्रयत्न करिना थंयसरले नागरीक